सगळ्यांचे कौतुक करत तिथले थोडेच म्हणजे बाप प्रतीक बस एक तरुण असं झपाटून गेले टीम म्हणजे मेळ देताना असा युवा स्वराज आणि कुडचडे संदर्भातलो म्हणजे या ॲक्टिव्हिटी संदर्भात आणि भरभरून सांगप आणि त्यामुळे एखादं तरुण कसं आसूंक शकता एखादी फौज कशी आसूंक शकता मग ते एक बरें उदाहरण जें आसा ते युवा स्वराज्यान आमकां घालून दिल्लें आसा म्हणून म्हाका वारंवार आमकां शाबासकी दिवपा खातीर तांच्या कामाचें कौतुक करपा खातीर परत परत येन दिसता. आणि दुसरी गजाल म्हणटा ती आज तुमी इतल्यो माता भगिनी सगळे जाण आमी जमले आसा तुमचे म्हणजे एका प्रकारचे साडीक बरे सगळे उत्सव सेलिब्रेट करपा खातीर ते उत्सवाच्या मुडांत आसा तुमी म्हणजे तो एक भाव जो आसा म्हणजे तो दीस पडटा. आणि म्हाका एकच गजाली खातीर हांव परत येवचें दिसता म्हाका दोन गजाली म्हणजे म्हाजो एक कांय मुद्दे आसा ते म्हणजे दोन मुद्दे म्हत्वाचे म्हणटा ते मनीसपण गांवपण आणि प्रत्येकाक जगोवपाची म्हणजे माझी आमची परंपरा आसा पळय आणि तातूंत आमची संस्कृती सांबाळप हो एक भाग आणि त्या खातीर तो भाव तुमचे मदें दिसता म्हाका म्हणजे ती भावकी ती आसा न्ही म्हणजे बरे जर संबंध आसत जर जायत न्ही जाल्यार एखाद्या जर आमच्या भगिनीक जर कितें जालें आसत जर जायत न्ही तर जाता तशें म्हणजे तो भाव जो आसा न्ही भितर आसपाक जाय आणि तो भाव जेन्ना आमचे आसता तेन्नाच मनीसपण आमी जगूंक शकता. आणि त्याचप्रमाणे आमी आमचे टीम जे आसा न्ही म्हणजे खंयचीच संस्था खंयचेय ट्रस्ट आसा ते आमी बरोबर करूंक शकतले. स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबाचो हांव बेश्टो नियाळ वाचतालो त्या नियाळान भितर एक संस्था लोककला कशी टिकोवप आनी आमचे दायज कशें टिकोवप हाचे खातीर प्रयत्न करता तें पळोवन खूब बरें दिसलें. आनी फाटलीं 10 वर्सां हें काम करता म्हणून प्रभाकर आसत रामचंद्र आसत बाकीचे सगळे गांवकार आसत हे सगळ्यांचे तितलेच कौतुक करता म्हणजे तुमचेच तर्फे सुद्दां एक ताळी ताका मारली म्हणून कांय हरकत ना पयशे पडना ताका नेटान ताळी मारपाक जाय इतल्याच खातीर कितें करता कित्याक हांव दिंडी पथकां पळयतालो हांव फाटलीं जवळ जवळ आतां 30 वर्सां जातलीं 25 वर्सां श्रीदाम बाबाले घोडे म्हणून दिंडेच्या दिसा दिंडी पथक स्पर्धा करता. पथक स्पर्धा करप किंवा हे सगळें करप हें आसत आमी करतात पण सगळ्यांक वालोर दिवपाक जाय ते दिंडी पथकाक कारण ते दिंडी पथक जे आसा ते पथक गोंयचे त्या कोनशांतल्यान हांगा पर्यंत येता आनी जवळ जवळ दिंडी पथक ते दिंडी मारीत ते इतले पर्यंत पांयाची सालपटां वता घामाचे ल्हारो आसतात पण एक तल्लीन जावन आपले देवाचे एक कार्य करता अशें समजून विठ्ठल रखुमाईचो कितें गजर घालीत वता आणि हें करप आणि हें करून त्या समाजान ही जी संस्कृती आसा ती तुमी टिकोवन दवरिल्ली आसा. आमी भाशण करता पण आमी भाशण करतना सुद्दां आमच्यो वेगवेगळ्यो संस्था हे तुमकां वयर काडपाक लागून जो प्रयत्न करता म्हणून हांव तांचें कौतुक करता. हें कोणे तरी करपाक जाय आनी म्हणून खंयची तरी एक बायल खंयची तरी वस्तुरी दिंडी घालता म्हणजे हांव मुद्दामून दिंडी सम्राट म्हटलो आमचो गडेकार हांगा आशिल्लो आसा तो दिंडी शास्त्र सुद्धा कशी घालची ताजें शिक्षण दिता आनी आतां जवळ जवळ त्या ह्या दिंडी सम्राटाच्यो जवळ जवळ 600 जाले दिसता म्हाका खबर ना एक्झॅक्ट आंकडो ताणें 500 केन्ना सांग कितले जाल्यो 635 दिंडी सम्राट बाबू आमच्या गडेकाराच्यो 635 दिंडी जाल्यो म्हणजे अशें एक वर्सा म्हाका हांगा म्हणजे कसलोय कार्यक्रम तो वार्षिक हो कार्यक्रम आसूं किंवा मदीं देवीच्या मदीं एक्टिविटी आसूं कसली देवाच्यो म्हाका कसलें केन्नाच हांगाचो आमंत्रण ना अशें केन्नाच ना आनी हांव पावना अशेंय ना तर हांव प्रत्येक फावटी पावपाचो प्रयत्न करता ना पावना जाल्यार प्रत्येक आमचो आसाच सामको याद करून हाडपा म्हणटाचो म्हणटकीच बरें दिसता एक धार्मीक कामाक आनी अवघ्या सांगता उलयता आसतना कार्याध्यक्षान उल्लेख केल्यार गेली 3 वर्सां जालीं आतां देवीक आनी जेन्ना देवळाचें रुपांतर भवेश जाले उपरांत ही 2-3 वर्सां जालीं आतां आमी पळयतात भवेश शानदार अशें देवूळ आनी वस्त फॅमिलीन ते सगळे वांगडी जे आसात ते एकठांय रावन ज्या पद्दतीन देवाचे दिसान आमचे प्रभाकर बाब आसतले किंवा ते सगळे भाव आसतले किंवा तेंची भुरगीं आसतले तेंची घरकान्ती आसाच ती तर आमकां देवीच्या रुपान आमकां प्रत्यक्ष हांगा देवी तेंच्या आंगार संचार जाता आनी आमकां पळोवपाक मेळटा हें आमचें भाग्य आसता. म्हणटकीर आपुलकीन आपल्यापणांनी सगळ्यांक आपोवप सगळ्यांक समावून घेवप सगळ्यांक मान सन्मान दिवप आनी कार्यक्रमाक हे कार्यक्रम घडोवन हाडप हें ते काम करतात. कलाकारांच्या म्हणजे कलाकारांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर अशे अनेक एक्टिविटी करतात. आज तेंच्या बुकलेट जर पळयत जाल्यार ते कितली म्हणजे कशे पद्दतीन एक्टिविटी चलता
की खंय खंय वचून त्यांनी बऱ्यापैकी कामगिरी केल्ली आसा ते सविस्तरान दिश्टी पडटा. म्हणटकीर सगळ्यांची एकवटान एक मतान म्हणटाचे कार्य करीत आसात. आयज कसलेच भेदभाव करनासतना ते सगळ्यांक समान घेवन सगळ्या बरोबर घेवन म्हणटाचे ते कार्य करतात. आनी म्हाका दिसता कसलोच उत्सव हांगा जायना आसूं ना. गुलाल धरून तो दिंडी धरून ते कांय ना आसूं ना.